मनशाच्या जिवितान सुख दुख आसता, दुख नासतना सुख मेवना, दुख आमी भोगूंक पडटा, पूण दुख तें सासणांक रावना. केन्नाय तूं त्रासान पडटा तेन्ना तुका कितें करचें कळना, तेन्ना तूं दुसऱ्याचो आदार सोदता, फामील पासून पावना. एका भुरग्याची खबर गोवा वेल्या ताचें घर, हांव ताचो शेजारी. एक दीस रस्त्यार म्हाका मेवलो, पळोवन म्हाका रावलो, खबर सांगता कोरी. सांगोंक लागलो इस्कॉलान एकलो भुरगो, म्हजेशी कोत्ता म्हणून दादागिरी. म्हजो गुन्यांव नासतना इस्कॉलान बेश्टोच तो म्हाका मारी. म्हजो गुन्यांव नासतना इस्कॉलान बेश्टोच तो म्हाका मारी. हांवें त्या भुरग्याक अशें सांगलें, तूं मारूंक फाटीं रावं नाका, जरूय तो तुका मारता जाल्यार तूंय मार, आतां आसा तुका. दुसऱ्या दिसा इस्कॉलान ताणें वचोन आपलो हात उखलून मारलो ताका. उपरांत कांपलेन ताचें पावतकूच इस्कॉलान आपूण व्हेलो म्हाका. ताचे मायचें नांव ट्रिजा, फामिलीन सरकार आसा, गरीब सायेन दीस काडी. मायन कसलेंय करून काम, कुडीचो वारोन काम, आपल्या पुताक वाडी. पाय ताचो मेल्या उपरांत तांचेर आयलेली दुखाची गोडी. फामिलीन पासून तांकां त्रासान घातली कसली फामील पाडी. फामिलीन पासून तांकां त्रासान घातली कसली फामील पाडी. घरचे फामिलीन पासून तांचो जायतो फायदो काडलो. आडगां करून ताणी तांचो अधिकार चोरून व्हेलो. माय सांगाताक तो एकलोच पूत तांचो, काळजांतल्यान उल्हास सोडून रोडलो. तो भुरगो जावन आसा सिल्वेस्टर, आयज जालो व्हडलो. बरें ताच्या नशिबान सर्वीस मेवली बातीम गांवान, खरेंच बरो मनीस. माय आसा पूण ना पाय, मनोक ही खुशालकाय, आयज ताचो जल्माचो दीस. पायच्या फाटल्यान मायन मोग दिवून वाडयलो, आयज वर्सां लागली ताका एक वीस. हॅपी बर्थडे म्हूण सिल्वेस्टर तुका हांव मोगान कोत्ता वीस. फामिलीची जबाबदारी घेवन फुडाराक जाव बरो मनीस. फामिलीची जबाबदारी घेवन फुडाराक जाव बरो मनीस.